सांगतील तंत्रज्ञानाने तारा उक्ती करून दिली असा. सो जी टीका आमच्या तरणाट्याचे फरक परत जाता म्हाका दिसता की टीका सकारात्मक पणान आम्ही उलटावून दिवपाक जाय एका तरेन. आणि जी तंत्रज्ञानाची दारा उक्ती झाल्या थंय आमची भास पावची आणि ती खंयच फाटी येवची न्ही, ती खंय शेंची न्ही, अशा तरेन म्हाका दिसता आम्ही कोंकणी खातीर वावरपाची गरज आसा. आणि ताच्या मुखार वचून हांव म्हणत की आयजूय आमचे गोंय, आमचे कोंकणी भास, आमचो कोंकणी मनीस हे जगाक पळोवंक ना. हांव जर जर वता आनी जेन्ना जेन्ना गोंया विशीं म्हज्या हेर भासांतल्या तरणाट्या इश्टांक सांगता तेन्ना ती म्हाका रे गोंय अशें जाता काय म्हूण विचारतात. ती म्हाका विचारता की समुद्र सोरो जेवण हे सोडूनय बी गोंयान आनी पळोवपा सारखे कितें आसा काय म्हणून. म्हणटकच गोंया विशीं जो गैरसमज आजूय आसा, आमच्या कोंकणी मनशा विशीं आजूय जो गैरसमज आसा तो जर नाच करतली जाल्यार म्हाका दिसता की सगळ्यांत व्हडली जबाबदारी आमच्या लेखकांचीच. कारण आमी लेखक आमच्या साहित्यान योग्य गोंय जर दाखयतले जाल्यार एका तरेन म्हाका दिसता आमी हे गैरसमज पयस करपाक शकता. इशारो आज मर्सीबाय आमच्या मदीं मुखेल सोयरी म्हणून आसात. आय स्टील रिमेंबर द फर्स्ट टायम आय मेट मर्सी इन शिमला एट द इंटरनॅशनल लिटरेचर फेस्टिवल. वी वर शेअरिंग रूम अँड बट प्रॉबेबली आय थिंक आय मेट मर्सी वेन शी स्पोक एट द सेशन. वी वर पार्ट ऑफ द सेम सेशन अँड आय स्पीकिंग शी सेड दॅट वाईल आय एम स्टँडिंग हिअर टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ यू someone from my family is still sweeping the roads and they are still cleaning the gutters. Maka, I don't want to get into Mercy's background because she wouldn't want me to speak about it. But maka disa ashya tareche satya ajunay amcha doya mukhar asa. त्या दिसा जेन्ना मर्सी उलयले तेन्ना आमकां सगळ्यांकूच हे सगळ्या जाणांक फुडें कितें उलोवप असो आमच्या मुखार प्रश्न आशिल्लो. कारण कितलीशीच असली कोडू सत्या आयजूय आमच्या समाजांत आसात, आयजूय आमच्या देशांत आसात. कितलेशेच फरक आयजूय तोंड आ करून आमच्या मुखार उपस्थीत आसात. जातीचे फरक, धर्माचे फरक, भाशेचे फरक, बाय दादल्या मदले फरक आणि ह्या सगळे फरक खरे म्हळ्यार आयच्या काळांत कमी जावपाक जाय आशिल्ले ते खंय तरी हळूहळू वाडपाक लागल्या अशी परिस्थिती आमच्या मुखार निर्माण जाल्या. म्हाका याद जाता एक दीस हांवें फेसबुकाचेर एक स्टेटस घालो एक कांय वर्सां फाटली गजाल आसली की शिवाजी कोण आशिल्लो आणि म्हजे सगळे जाण चुकून पडले की तूं शिवाजी एकेरी कसो उलो मारता, तूं ताका रे कसो म्हणटा, तूं ताका तूं कसो म्हणटा आणि कोणाचो तरी ताचे कमेंट आयलो की तूं तुझ्या बापायक तूं म्हणटले, तूं तुझ्या बापायक रे म्हणटले. आणि म्हाका ताका सांगचे पडले की गोंयचो मूळ स्वभाव, गोंयच्या कोंकणीचो स्वभाव जर तुमकां खबर ना जाल्यार मागीर तुमी शिवाजी कोण ते म्हाका सांगनाका. हांवें स्टेटस घाल्लो तो शिवाजी महाराजा खातीर घालूंक नाशिल्लो. हांवें स्टेटस घाल्लो तो शिवाजी महाराजाक वळखनासतना डीजेच्या तालार जे आमचे भुरगे आयज नाचतात आणि शिवाजी महाराजांचो जल्लोश करतात तांकां खरें म्हळ्यार रेखून तो स्टेटस आशिल्लो. पूण आयज खूप दुख्ख जाता की शिवाजी महाराज जावं किंवा कितलेशेच आमचे महापुरुष जावं तांचो आमी एका तरेन उपयोग आज एकठांय लोकांक हाडपाक न्ही जाल्यार परत आनीक वेगवेगळे तरेचे भेदभाव निर्माण करपा खातीर करपाक लागल्या. म्हाका दिसता शिवाजी महाराज किंवा हे सगळे महापुरुष आनी तांचे काम आनी ताचे खरे काम कितें आशिल्ले हे जर कोणी सांगतलो जाल्यार तो आमच्या सारखे तरणाटो लेखकूच सांगपाक शकता. आनी ताच्या खातीर आमच्या तरणाट्यांक आमकां पयली ह्या महापुरुष आनी तांचे काम जाणा जावन घेवचे पडटले. इशारो म्हाका सदांच दिसता की बरें बरोवचे परस खरें बरोवप हाची खूब व्हडली गरज आसा. आणि खरे बरयतना व्हडये प्रामाणीकपणान बरयतना आमकां खूप कितें सोंसचें पडटलें. आमच्या जायत्या भारतांतल्या लेखकांक फाटी कितलीशीच वर्सां हें सोंसचें पडूंक लागलां आनी आतां तें तांचे सोंसपाची जी हें आसा कळाशी आसा ती तांकां आज वाडोवपाची गरज पडूंक लागल्या. कांय दीस फाटी आमचे ज्येश्ठ पत्रकार निखील वागळे हांचेर कोणें तरी हल्लो केलो आनी अशे कितलेशेच हल्ले पत्रकारांचेर म्हणया लेखकांचेर म्हणया जायत रावपाक लागल्यात आनी घडये ते मुखार आनी वाडटले. आनी आमकां अशें दिसपाक शकता की आतां आमी उलोवन अर्थना किंवां आमी उलयले जाल्यार आमच्या जिवाक खंय आसा काय कितें. पूण इश्टान म्हाका दिसता आमी समजून घेवपाक जाय की एका काळाचेर सावित्रीबाई फुले जावं, राजाराम मनोहर रॉय जावं, आंबेडकर जावं, फुले जावं, गांधी जावं हे सगळे उलोवंक नाशिल्ले. तांणी जर हे फातर आनी हे मरणाचे मरणाचो भंय कुशीक दवरूंक सॉरी कुशीक दवरूंक नाशिल्लो
जाल्यार आयज आमी हांगा आसची नाशिल्ली. म्हणटकर आमी उलोवपाक जाय ते आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर उलोवपाक जाय. आमचे जो मुखावयलो समाज आसा, आमचे जे फुडाराक येवपी जी आमची तरणाटी पिळगी आसा, ताच्या खातीर जर एक बरो समाज आमी निर्माण करून दवरतली, एक बरो सगळ्यांक आस्पाद घेवपी समाज जर निर्माण करून दवरतली, जाल्यार आयज आमकां उलोवचें पडटलें, जाल्यार आयज आमकां थिटायेन लेखक म्हणून पावल मुखार घालचें पडटलें. आनी ताच्या मुखार वचून हांव म्हणत की घडये प्रत्येकाची जी आमची प्रकृती आसा ती अशे तरेच्या प्रतिकाराची आसची ना. सगळ्यांक भितर ती ते धाडस घडये आसपाक शकना. सगळ्यांक भितर घडये आपल्या कुटुंबाक किंवा हेर आपल्या आडे कडेन आशिल्ल्या लोकां कडेन अशे तरेचो विरोध सहन करून मुखार वचप शक्य जावप घडये शक्य जावचें ना. पूण आमच्या जिणे कडेन निगडीत आशिल्ल्या प्रश्नांक तरी आमी जापो दितली काय ना, किंवा हे प्रश्न ह्यो जापो तरी आमी आमच्या साहित्यांत मांडटली काय ना, हो तरी विचार म्हाका दिसता आमी मुजरत करपाक जाय. आयज एका वटेन आमी बायल खूब मुखार पावल्या म्हणटात, आज समानताय आयल्या म्हणटात. कोणी म्हाका विचारता की आज बायल खंय ना, बायल पायलट जाली, आज बायल टिचर जाल्या, बायल मंत्री जाल्या, बायल कितलेशाच उद्देग धंद्यांनी आसा आनी निश्चितपणान आसा. आनी एका तरेन आमकां ती बाह्य समानताय खंय तरी दिसता, पूण आमच्या घरांत अजुनूय समानताय आयल्या काय कितें? आयजूय आमच्यो बायलो सकाळच्या पांचांक उठून रांदून करून सगळें करून मागीर कामाक वतात, आनी मागीर आमच्या घरांतलो दादलो खंयच्या तरी हॉटेलांत वता, जेवण रांदता, आनी ताका ते रांदपा खातीर पयशे मेळटात. अशा तरेची वेगळी समानताय जी आयज आमच्या समाजांत आसा, त्या वेगळी समानतायेक आमी आमच्या लिखाणांत आमच्या लेखनांत स्थान दितले काय ना? आमी परत परत म्हणटात की आयची भुरगीं मोबायलांत आसात, आयज ती मोबायलांतल्यान भायर सरनात, आयज आमच्या भुरग्यां मदीं हिंसक प्रवृत्ती वाडपाक लागल्या, ती हट्टी जाल्यात, आनी मागीर आमी जाणटी बी मोबायल घेवन बसतात, आमी तांच्या मुखार झगडत रावतात. आमी सगळ्या सिग्नलाचेर सुद्दां तांबडो लायट आसलो जाल्यार पिशिल्ल्यान कट मारून मुखार वतात, आनी मागीर आमी आमच्या भुरग्यां कडल्यान अपेक्षा दवरतात की तांणी बरी जावचे आनी आमचो फुडार बरो जावचो. अशा तरेची दोट्टी जीण जी आमी जगतात ती आमच्या लेखनांत येतली काय ना? आयजूय आमी जेन्ना आमच्या रस्त्यार आमचे ट्रान्सजेंडर्स किंवा तृतीय पंथीक पळयतात तेन्ना म्हाका माफ करात हांवें शब्द वापरता म्हणून, पूण आमी ताका चक्के हिजडे म्हणून आयजूय विचारतात. आयज आमच्या कायदेशीर फॉर्मांनी हांव कायद्याच्या महाविद्यालयांत आसा, कायदेशीर फॉर्मांनी म्हाका चूक आसली जाल्यार करेक्ट करचें मेळना. बायन की मेल फिमेल जंय आमी घालताली घालता ट्रान्सजेंडर कॉलम आयला ऑलरेडी. म्हणटकर म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान चड आज ट्रान्सजेंडराक मान्यताय दिल्या, आनी म्हाका दिसता हांव चड इतिहासान वा आमच्या पुराणांनी वचना, पूण ते आमच्या समाजाचे एक म्हत्वाचे घटक हे आमकां पयलींच्यान खबर आशिल्ले, ते जर आमी आज मानून घेवची ना, आमच्या मदीं जी वेगवेगळ्या सेक्शुअल ओरिएंटेशन्स आसात, गे आसात, लेस्बियन्स आसात, क्विअर्स आसात, हांकां सगळ्यांक मानून घेवन जर आमी साहित्यांत तांकां योग्य स्थान दिवचें ना जाल्यार मागीर आमच्या लेखनाचो फायदो कितें? आनी आमच्या लेखनाचो अशा तरेन फायदो जायना. म्हणून घडये खंय तरी 16 वर्सांचो प्रंशु हो क्विअर कलाकार जाका इंस्टाग्रामाचेर फक्त साडी दिसून एक फोटो घालो रील घाले म्हणून टिका मेळटा, आनी ती टिका सोसपाक जायना म्हणून निमाणे आत्महत्या करता. म्हणटकर आमचे लेखक जर संवेदनशील जायनासतना अशा तरेच्यो गजाली आपल्या लेखनात मांडच्यो ना जाल्यार खंयच्या बऱ्या समाजाचे उदाहरण आमी आमच्या फुडल्या पिळगे मुखार दवरतले? ईशान म्हाका दिसता हे सगळे तरेचे वेगळेसार जे वेगळेसार आसात तांकां आडनदर करनासतना ते आमच्या साहित्यान मांडप हे एका तरेन आमचे कर्तव्य, एका तरेन आमची जबाबदारी आहे ती आमी तरणाट्या लेखकांनी पेलपाक जाय. आनी ताच्या मुखार वचून हांव म्हणन की जो वेगळेसार किंवा जे वेगळेपण आमच्या गोंयान आसा, आमच्या गोंयच्या समाजात आसा, ते वेगळेपण आज चड आनी चड प्रखरपणान आमी संवसाराक सांगपाची गरज आसा. इतली वर्सां आमचेर पोर्तुगेजांनी राज्य केले, इन्क्विझिशनान आमचे कांय हिंदू भाव किरिस्तांव जाले, पूण तरी आसतना आमच्या मदीं जी सेक्युलर फिलिंग आयजूय आसा, आयचे एका कॉमन भावनेन आमी समान भावनेन आजूय आमच्या गोंयांत रावतात. आयजूय आमच्या रस्त्याचेर सायमेंटाचे पुरसांव जावं, नाजाल्यार खंयच्या देवाची पालखी जावं, मुसलमानांचो जुलूस जावं, एकाच रस्त्याचे एकाच वेळार सुद्दां भायर सरतात. आनी हांगा आयजूय दंगल जायना, कोणाकूय ते वायट दिसना, जाल्यार म्हाका दिसता हे येदे व्हडले गोंयचे उदाहरण संवसारीक पातळीचेर गौरव आनी गोंय कितें आनी अशा तरेचोय बी समाज
आसपाक शकता हें संवसाराक सांगप हें एका तरेन हांव आमचें कर्तव्य मानता. इशारो लेखन किंवा लेखक जावप ही खूब व्हडली जबाबदारी. फक्त खंयचो तरी पुरस्कार पदां मेळचो किंवा खंयची तरी पदां मेळची, हांगा येवन मातशें बसपाक मेळचें म्हणून कोणेंच लेखक जावचें न्हय. म्हाका खूब मनांतल्यान दिसता की लेखक म्हळ्यार भाशेचो आनी त्या भाशे भोंवतणी खुबी समाजाचो एका तरी हांसो. तो हांसो आमी लख नितळ दवरतले काय खंय तरी फुटून त्याच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो काचो आनी कुडके आसा ते ह्या समाजान भापशितले हाचो विचार म्हाका दिसता लेखक म्हणून आमी करपाक जाय. हांव मानता की लेखक म्हणून हे आमच्या हर्षान दिसपी आमच्या प्रतिबिंब लख आसतले आणि ह्या 2 दिसांच्या 23व्या युवा साहित्य संमेलनातल्यान चड आनी चड घेऊन आमी हांगच्यान वतले अशी आस्त बाळगिता. तुमकां सगळ्यांक ह्या वेळार तुमी सदांच बरयत रावचे अशें तेची इत्सा व्यक्त करता आनी म्हाका हांव मान दिलो त्या खातीर आमी जेवण देवळे करून म्हणटा. हांव गोंयकार
कोकणी भाषेकडे म्हणत असो लाखच्या संबंध आहे. माझे शिक्षण मराठीतल्या, हा रेखा मराठीतल्या, आणि माझी खरची पाठबोई लेखित मराठी लेखकांची. कोकणीकडे म्हणतो सबन कोकणी उलोवपा पुरतोच, कारण आणि बाकीच्याकडे तितलोच संबंध मर्यादित असा. पण एक म्हाका मुद्दम सांगूंक इच्छिता की ल्हानपणान कोकणी कडेन जसो मातसो संबंध आयला तो म्हणजे हांव जेन्ना म्हज्या मावशेगेर वतालें तेन्ना तिच्या आरमारींतल्यान हांव एक पुस्तक मुजरत काडटालें आणि तें पुस्तक म्हणजे पुणे पुस्तक. ती काणी म्हाका अजून याद आसा. आणि मर्सीबाय म्हणिल्ल्या भशेन किंवा अन्वेषाच्या भाषणात संबंध आयल्ल्या भशेन आतांची भुरगीं मोबायल घेवन इमॅजिनेशन तांचें चड वाडना. पण ह्या पुस्तकान जे म्हाका इमॅजिनेशन दिलें ती काणी अजून म्हाका याद आसा. आणि कोणें सांगत जाल्यार हांव सांगपाक सुद्दां शकता पण जाता न्ही आतां टायम ना. पण मागीर केन्ना इमॅजिनेशन इतलें वाडयलें की खरेलें तशें म्हगेलें यु नो तशें एक गांव आसचें त्या गांवांतली अशी ते सात चोरयो आनी ते भांगर मेळचे ते शेणयेंतल्यान आनी हें आनी तें म्हणजे खरेंच तें पुस्तक एक कोंकणीचें हांवें तें वाचलें.